गोवा हॉटेलाच्यान फुडें जो रस्तो आमचो गोवा युनिवर्सिटी त्या रोडार आसा आनी माननीय देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी त्यांच्या पुतळा समोर आमी आसा. आमी हे रोडार वयता आसतना आमी पयले जो फोटो जो आसा तेजो होर्डिंग लायलेलो आहा तेजे वयर हांगा 30th गोवा स्टेट वूड डे बरयलेलो आसा. तेजे वयर जो बोर्ड जो आसा कजिनो चान्सीस म्हणून आसा. कजिनो चान्सीस हो बोर्ड जो आसा लिपयलेलो आसा. माननीय पंतप्रधानाच्या तकलेचे वयर कजिनो चान्सीस बरयलेले आसा आनी आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे हांगा होर्डिंग लायलेले आहा. तेजी तकलेर कांय ना. तेजे होर्डिंग हे रोडाक लायलेले आसा ते आमी तुमकां दाखयता. तेजे तकलेचे वयर कांय ना. तेजे तकलेचेर आमचे गोंय विकपाक बोलला. आयज दर्या आमचे तेणी विकले. कजिनो बोटी थंय दर्यान आसा मांडवी रिवरान एक बोट आसली ती आतां 5 बोटी जाल्यो. आतां कजिनो म्हणजे कितें? कजिनोच्या बद्दल आनी कजिनो पासून येणारो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटासून गव्हर्मेंट ऑफ गोवाक आसा ती प्रमोद सावंतान मनोहर पर्रीकर आसतना एका वर्सान रिन्यू करताले. ते प्रमोद सावंतान 3 वर्सांनी रिन्यूवेशन परमिशन दिल्लेले आसा. गोंयचे दोंगर सोंपयले, गोंयचे दर्या सोंपयले, गोंयची शेतां भाटां सगळीं सोंपयलेली आसा. आयचो गोवा स्टेट वूड डे ह्या नात्यान असंख्य गोंयकारांक हांव आयच्या गोवा स्टेट वुडीच्या निमतान हांव तांकां बधाई दिता. तांकां हांव म्हणटा गोंयाक आमचे जे स्टेट वूड डे मेळ्ळो हें आमच्या गोंयकारांचें नशीब. पूण गोंयचो मुख्यमंत्री असलो आमकां मेळ्ळा की माननीय पंतप्रधान प्रायम मिनिस्टराच्या तकलीचे वयर जो कजिनो चान्सीस जो बोर्ड लायलेलो आसा हांव तेजो निशेध करता प्रमोद सावंताचो. आनी तेणी जे आपले होर्डिंग लायलेले आसा न्ही ते आपले होर्डिंगाच्या कुशीक कांयच लायलेले ना. एक्च्युली तेजे वयर प्रमोद सावंताचो फोटो जो आसा न्ही रस्त्याक लायलेले आहा तेजे वयर कजिनो चान्सीस लावंक जाय आसले. तेणी कितें केला आपूण देशाचो व्हडलो म्हणजे प्रायम मिनिस्टराचे वयर आपलो आपूण दाखयला आनी तेजे वयलो हो बोर्ड तेणी काडलेलो ना. म्हणून हांव तेजो निशेध करता. हो फोटो तेणी बेगीतल्या बेगीन काडपाक जाय. हांव असंख्य गोंयकारांक सांगता कदाचित अंधभक्तांक राग येतलो, बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांक राग येतलो. तेन्ना तुमी हो जो प्रमोद सावंत हो प्रायम मिनिस्टराच्या वयर आसा तालुको देशाचो प्रायम मिनिस्टराक आमचे मेळोन येयलेलो. हो मातसो फोटो मातसो ताका धाडात. असली घाण करप बरें जायना. कित्याक लागून आमची देशाची डिग्निटी देश आमचो सगळ्यां पयलीं आमकां अख्ख्या वर्ल्डान आमकां लोक वळखता. भारत देश हो तुमकां खबर आसतली सोनी की चिडिया जे म्हणटा न्हू प्रमोद सावंतान कितें केलें असले घोटेर हाडून ते तकलेर वयर दवरलेले आसा. सोनी की चिडिया जी म्हणटा न्ही हे आतां कजिनो हे चिडिया न्हू. कजिनोन गोंयच्या लोकांचें नांव गोंयच्या लोकांचो धंदो कजिनो जो आसा न्ही लोकांच्या संवसाराची वाट लायलेली आसा. ताका लागून हांव निशेध करता कजिनो जे बोटी जे आसा न्हू आयज आमचो ऑनरेबल रिस्पेक्टेड व्हायस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया आयज गोंयान येता तो येयल्लो आसा. ते हे रोडांसून वयतलो म्हणून तेणी हांगा बोर्ड आहा न्हू ते लिपयलेले आसा. तो चुकलो, व्हडली चूक जाली. आमकां श्री देव बोडगेश्वर आनी राखणदारा कडेन मागता की प्रमोद सावंताची चूक ही राखणदारान मारून दाखयलेले आसा की प्रमोद सावंत हो आपूण व्हडलो जावन करता. कदाचित व्हडलो जावचो ना तो. आमकां कित्याक लागून म्हणटा खबर आहा गोंयचे सगळे दोंगर तेणी सोंपयलेले आसा आनी कजिनो तेणी बोटी हांगा हाडून दवरलेली आसा. आनी कदाचित एक वाटेर व्हडली 112 मिटर ती बोट आहा मार्मुगांव हातून दवरलेली आसा. मार्मुगांव जे आसा ते व्हडले वेसल एक्च्युली जी बोटी ज्यो हाडटात न्हू हांगा ते रिपेर करपाक फक्त रिपेर करपाक परमिशन आसा. ती रिपेर म्हणून परमिशनाक हाडटात ते आनी कितें करता हळू हाडून ते मांडवी रिवरान हाडून दवरता. एक्च्युली गव्हर्मेंट ऑफ गोवान ताका परमिशन दिवंक पावना. कॅप्टन ऑफ पोर्टाक हांव विनंती करता की कजिनो बोटीक लागून गोंयचें नांव हे पिड्ड्यार जाल्लें आसा.